नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. अस्तंत आशियांतल्या गॅराच्या फाटभुंयेर भारताच्या परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केंद्रीय मंत्री, मंत्रीमंडळ सचीव आनी सगळ्या राज्यांचे आनी केंद्रशासीत प्रदेशांचे मुखेलमंत्र्यां वांगडा काल व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग वरवीं बसका घेतली. उर्जा सुरक्षेची राखण करपाक, पुरवण सांखळी स्थीर करपाक आनी नागरिकांचे हितसंबंद राखपाक गरजेचीं पावलां उबारतात हाची खात्री करून प्रधानमंत्री मोदी हांणी टीम इंडियाची भावना आमच्या सगळ्यांत उरून दवरल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी बसके उपरांत सांगलें. भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता आनी भारतीय साक्ष अधिनियम हे 3 नवे कायदे भारत सरकारान चालीक लायल्या उपरांत बऱ्याचशा कायदेशीर प्रकरणांचे निकाल दिवपाचें काम फास्ट ट्रॅक जालां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. कला अकादमींत आयोजीत प्रदर्शनाक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी भेट दिवन काल पळोवणी केली. भारतीय न्याय संहिता कायदो यशस्वीरित्या चालीक लावपी गोंय हे पयले राज्य म्हूण गोंय पुलिशेची मुखेलमंत्र्यांनी तोखणाय केल्या. हे 3 नवे कायदे कशा पद्दतीन कार्यरत जातले हाची नागरिकांक म्हायती दिवपी हे प्रदर्शन आसा. हे प्रदर्शन नागरिकां खातीर उक्तें आसा. वेर्णा हांगासरल्या फॉरेन्सीक लॅबाचें उक्तावण रोखडेंच जावपाचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. आमची पुराय फॉरेन्सीक लॅब ही वेर्णा हांगासर पुराय तयार जाल्ली आसा. ताजे थोड्या दिसांच्या भितर फूल फ्लेक इनॉग्रेशनूय जावपाचें आसा. ऑलरेडी हांव फाटल्या 5 ते 6 वर्सांच्या कॅरियरांत we have upgraded our police department along with all the infrastructure and human resource. We have upgraded our forensic department with well-equipped, well-trained staff in our forensic department along with our prosecution department. We have given them one of the best devices office with a well-equipped library, a training room. हे सगळे prosecution department दिला. ताज्या खातीर गोंयांत जावपी कसल्याय केसींनी फास्ट ट्रॅक खात्याक पेट्रोल आनी डिझेलाच्या उणावाची अफवा पातळ्या उपरांत लोकांनी भियोन डब्यांनी आनी बॅरलांत पेट्रोल आनी डिझेल भरपाक सुरवात केल्ल्याचें दिसून आयिल्ल्यान दक्षिण आनी कुशावती जिल्ह्याच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस हांणी अशे तरेन इंधनाची मेकळी विक्री करपाचेर बंदी घाल्या. हे संबंदी तांणी आदेश जारी केला. वेंचणूक आयोगान फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुकेंत 85 वर्सां आनी वयले पिरायेच्या मतदारां खातीर घरांतल्यान मतदान करपाची खासा सुविधा दिल्या. 29 मार्च ते 31 मार्च मेरेन वेंचणूक पंगड घराकडे येवन ह्या मतदारां कडल्यान मतदान करून घेतलो अशें वेंचणूक आयोगान कळीत केलां. पणजी महानगरपालिकेचे महापौर पदा खातीर रोहित मोन्सेरात आनी उपमहापौर पदा खातीर वसंत आगशीकार हांणी उमेदवारी दाखल केल्या. ह्या दोनूय पदां खातीर वेंचणूक 30 मार्चाक सकाळीं 11 वरांचेर जातली. फुडाराक जावपी विधानसभा वेंचणूक लढोवपाची इत्सा आशिल्ल्यान पणजी महानगरपालिकेचेर महापौर म्हूण निवड जाली जाल्यार आपल्या पदाचो कार्यकाळ थोड्याच काळा खातीर आसतलो अशें रोहित मोन्सेरात हांणी सांगलें. पणजेच्या उदरगती खातीर आनी वेंचणुकेच्या प्रचारांत दिल्ली आश्वासनां पुराय करपाचेर आपलें लक्ष असतले अशें तांणी म्हळां. I will be here only for a short part of time. I will be standing for the assembly elections, like Lister said. When we were campaigning, I had given my commitment to a lot of people from Panjim. I would just like to tell people that those commitments will all be honored. Just because I might head for assembly election does not mean that we have forgotten you all. Whatever we have promised you will be delivered, and we have already started doing our work. And I have about 50 things that we need to deliver in the next 6 months. बीसीसीआयन इंडियन प्रीमियर लीग 2026च्या दुसऱ्या टप्प्याचे वेळापत्रक जाहीर केला. प्ले ऑफ्सच्या सुवातीविशींची सविस्तर माहिती उपरांत दितले. दुसऱ्या टप्प्याची सुरवात सनरायझर्स हैदराबाद आनी राजस्थान रॉयल्स ह्या पंगडा मदले मॅची वरवीं जातली. IPLच्या पयल्या पावड्याची सुरवात आयज जातली. बंगळुरूच्या एम चिन्नस्वामी स्टेडियमार डिफेंडिंग चॅम्पियन रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू आनी सनरायझर्स हैदराबाद हांच्या मदीं खेळ जातलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात चडांत चड तापमान 35.4°C आनी उण्यांत उणें तापमान 26.4°C इतलें नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.